ह्या शेनवार आनी आयतार अशे 2 दीस सांखळे युवा कोंकणी साहित्य संमेलन जावपाचें आसा. ताची तयारी ही आज ऑलमोस्ट म्हणजे जावपाचे वाटेचेर जाल्ली आसा. ही हाजें सगळें जें आयोजन जें आसा तें जरी कोंकणी अकादमीचें आसलें तरी येजमान संस्था म्हणून आमी आस्था ह्या सांखळेच्या संस्थेन आस्था तांणी सगळो फुडाकार घेतला, सगळी तयारी तांणी केल्ली आसा. आमचे प्रोफेसर ह्या का 2 कोलॅबोरेटर आसा. एक कोंकणी अकॅडमी बरोबरूच आमचे सांखळे महाविद्यालय, सरकारी महाविद्यालय, ते ह्या सगळ्या आयोजनात वांटेकर आसा. आस्त संस्था 9 ऑगस्ट 2015 ह्या वर्सा आमी जल्माक घाली की आमचे संस्थेच्या वतीन आमी बायलां खातीर कितें तरी करचें, तशेंच भुरग्यां खातीर आमी कितें वेगवेगळ्यो कार्यावळी घडोवन हाडटात. तशेंच आमची जी मायभास आसा कोंकणी आनी आमची जी भारतीय संस्कृती आसा ती भारतीय संस्कृती संवर्धन करपा खातीर ते भारतीय संस्कृतीचे भुरग्यां मदीं तशेंच आमच्या हेर भारतीयां मदीं तांणी आपले अभिमान बाळगुचो अशी वेगवेगळ्यो तांची आमी कार्यां केल्लीं आसात.